सुरवातेर हांव उलो दिता अँटोनी बारकोरू, तो कोंकणींतलो एक कथाकार तसो एक अपुरबायेचो कवी जावन आसा. कवितेचें नांव उदकाक उगडास उरता. विद्वीच्या भुंयक हजार दिवन लाखांक विकूंक तयार करच्या पयलें तिणें दिल्ली च्या आनी एक तांबलेर उदक. तुमकां उगडास आसचो ना पूण उदकाक उगडास आसता. तुमकां उगडास आसचो ना पूण उदकाक उगडास आसता. तेंच उदक, तेंच च्यायेंतलें उदक आतां विल्ला भोंवारी भरून आयलां. पावसा उदक व्हाळच्या तोडाक तुमी कॉंक्रिटीचें धांपण घाल्लें. पावसा उदक व्हाळच्या तोडाक तुमी कॉंक्रिटीचें धांपण घाल्लें आनी ताजेर कार पार्कींग केल्लें. कॉंक्रीट क्युरींग करूंक वापरलें उदक. कॉंक्रीट क्युरींग करूंक वापरलें उदक तुमकां उगडास आसचो ना पूण उदकाक उगडास आसता. तेंच उदक आतां कारा इंजिनांत रिगोवन बसलां. शॉपिंग मॉल बांदतना ताच्यो पाटल्यो स्लम तुमी खाली करयल्लो. शॉपिंग मॉल बांदतना ताचो फाटलो स्लम तुमी खाली करयल्लो आनी हळशीक सर्व पंपा उदकान धुल्लें. माला मोळाच्या मुळांत इरलें उदक. मोलाच्या मुळांत इरलें उदक तुमकां उगडास आसचो ना पूण उदकाक उगडास आसता. तेंच उदक आतां बेजमेंट बुडोवंक आयलां. तेंच उदक आतां बेजमेंट बुडोवंक आयलां. वय तुमकां उगडास आसना पूण उदकाक उगडास आसता. तुमकां उगडास आसना पूण उदकाक उगडास आसता. देखून तें येता झर जावन ल्हार जावन our जावन, झर जावन ल्हार जावन आनी our जावन आनी बुडतुगोल जावन आनी बुडतुगोल जावन. देव बरें करूं. आतकाली आसल्या दोन ताळयो मानेस्त अँटोनी बारकोर हांकां. मुखली कवियत्री आसा स्मिता प्रज्ञा. ही एक शिक्षकी प्रोफेसर म्हूण चिंता वय भोव अपुरबायेचो तिणें कविता पुस्तक आयल्या वार उक्तायला. हांव मुखार आपयतां मानेस्तीन स्मिता प्रज्ञा. विचारणाधीन कैदी म्हळ्यार एक परिस्थिती. हातूंत कैदी जैलांत आसा म्हणून ताणें केलेलो अपराध आनीकय प्रूव जायनी, तो राखून आसा. एके म्हाका सोडटात, एके म्हाका पनिशमेंट दितात. सो ती एक भावना मस्त कश्टाची भावना तें भोगून आसची मस्त जन विचारणाधीन कैदी हांगा मंगळूरचे जैलांत आसा. आमकां एक जैल आसा हांगा, तातूंत विचारणाधीन कैदी आसतात. तसली एक कविता ही बुधवारा येतली. बुधवारा गेट उक्तें जाता. भितर आयिल्ल्यांनी गुर्ता चीट दाखोवन तांगे लागीं उलोवं येत, हात दांबेत, दोळे मेळोवं येत, दूख पुसून सांबाळ येत. तो पूत आनी ती आवसू. तशें जाल्यार तिजेर तांणी कोपयेत, बिश्टावेत, रोडोवेत. अंतू एक अर्दो घंटो आड वणतेर राबयले सरवळे हेता तेता संगत राबयेत. पयली आयल्या पयऱ्या आयल्या ह्याच बुधवारा हातांतू चारी पणसा मुद्दे दवरनु तांणी पिशवी मेकोळ्णू सस्पून भायर काडले. हासून दिवेत वस भितर म्हणलें. लजेन तोंड आड घालून सरवळे भेते भेटेंतू पुताक दिलें. वर्साक एक पटी खावचो गोड पणसा मुद्दो तो खायना खंय. ताका खावनुची खावनुची वचेका येयल ती. तो तशीच सुरवेक नाक म्हणटा, मागीर आनीकय जाय म्हणटा. जाण ती खरें खारें खारें म्हूण खवयलें. ताणें कुडक थू केलो. गोड उण खंय ताका. परत तोंड चप्पे कोरून रात्री जेवणाक खा, उडोवं नाका अशी मागणें कोरून ती गेली. दोनी दिसा दोनी दीस फाटीं आयल्या बोटाक केळ्यां घडाय लांबोवन. तांणी गॅट काणा ती ती वचना. तांणी गॅट काणा ती ती वचना. तागेले केळीचें केळें पिकलां, गोड गोड जालां. मांकडा तोंडातून बचाव करून हाडलां. दूर गांवच्यान येवनूय जालां. ताका दिता खातना एक दृश्टी काडटा. ताका दिता खातना एक दृश्टी काडटा आनी चलता. म्हाराग बस चार्ज दिवन आनी सद्याक याना. तिगेली ही एकी प्रार्थना. माराक बस चार्ज दिवन हांव सद्याक याना तिगेली ही एकी प्रार्थना. हात धरता पांय पडता, हात धरता पांय पडता. गेटा पालां बसल्या, गेटा पालां बसल्या विचाराणा दिना खंय दिशी जावन बंदी जावन मोगाची बंदी जावन. धन्यवाद. स्मिताबायक देव बरें करूं. आतां मुकलो कवी जावन आसा प्रेम मोरास, आयच्या ब्रास बँडाचो मास्तर जावन आसा. तांणी कवितेचो पुस्तक आयल्यावर मोकळीक केला. हांव मुखार आपयतां मनेस्त प्रेम मोरास. म्हज्या कवितेचें शीर्षक नांव जावन आसा आंबो न्हय कुंबो. ही कविता कित्याक घडली म्हळ्यार हांवें एक 5 वर्सां बेंगलोरांत काम केलें, मागीर एक 5 वर्सां दुबायंत काम केलें, पूण आतां तेंच्या चड हांव हांगाच कोडयाळांत घोळटा. आंबो न्हय कुंबो. पलतडीच्या रुखा मुळ्यांत भांगराळो आंबो झडटाना, पलतडीच्या रुखा मुळांत भांगराळो आंबो झडटाना, सोबीत रुपण्याक मन भुल्लें, काळीज म्हजें तुजेर पिकलें. आलतोडीचो दोरो उडोवन पलतडीचेर पांय तेंकतना, आलतोडीचो दोरो उडोवन पलतडीचेर पांय तेंकतना, पांयांक आयली कांप, शिरा शिरांनी फाटलो उगडास सरतना. तेंच रूप तिस काप जिबेक रूस लायतना, तेंच रूप तिस काप जिबेक रूस लायतना, आंब्या तसली सोबाय कुंब्याच्या कोटसाणेची कराय. रुखा मदलो रूख पाचव्या रंगान फुल्ला, रुखा मदलो रूख पाचव्या रंगान फुल्ला, पलतडीच्या मातयेंत भांगराळो कुंबो पडला. पलतडीच्या कुंब्याक पळोवन आलतडीच्या आंब्याक सांडलें, पलतडीच्या कुंब्याक पळोवन आलतडीच्या आंब्याक साडलें, भांगऱ्या सारक्या कुंब्याक बुलोवन आंब्या तुका गांवान सोडलें. देव बरें करूं. देव बरें करूं प्रेम मोरस. मुकली कवियत्री आसा जिता बारकूर. उडपीन जावच्या जायत्या कवी गोश्टींनी ही भाग घेता. भोव अपुरबायच्यो तिच्यो कविता. तिचे तावन मुकले वर्स ह्या वर्सा तरी कवितेचो बूक येवन दी म्हणून हांव आशेवया. म्हज्या कवितेचें नांव आसा हांव आनी तें. सांगाता जल्मोंक ना तरी बाळपणांत सांगात दिला, नेणट्या म्हज्या खिळकुळ्यांक तांणी ताकीद दिवन बसयल्लें तोंड धांप. सांगाता जल्मोंक ना तरी बाळपणांत सांगात दिला, नेणट्या म्हज्या खिळकुळ्यांक तांणी ताकीद दिवन बसयल्लें तोंड धांप. उपरांत हांव आनी तें मौन दोगांय एकामेका खातीर जाणटे म्हणसर सांबाळून व्हेला सांगात, ताचे संगी मोग आनी झगडें हांव आनी तें. उपरांत हांव आनी तें मौन दोगांय एकामेका खातीर जाणटे म्हणसर सांबाळून व्हेला सांगात, ताचे संगी मोग आनी झगडें हांव आनी तें. जाल्यार ही उपगण म्हाका ह्या सांगातपणाची, उलोवच्याक ताळो हांव करतां तक्षणच तें हजर जाता, पोशेता मोगान म्हजो गळो. जाल्यार ही उपगण म्हाका ह्या सांगातपणाची, उलोवच्याक हांव ताळो करतां तक्षणच तें हजर जाता, पोशेता मोगान म्हजो गळो. ताचे उबेक ताळो म्हजो अडचता केन्नाय ताचीच जीक, सोंसना म्हाका ताचें नियंत्रण म्हजे वयर स्पर्श ताचो दरग. ताचे उबेक ताळो म्हजो अडचता केन्नाय ताचीच जीक, सोंसना म्हाका ताचें नियंत्रण म्हजे वयर स्पर्श ताचो दरग. तरी सलवण हांव मानून घेतां, जब्बोर आशा म्हाका पोण धांवूंक ताचे तावन, सांगात दिता सुखांत तशें दुखांत. तरी सलवण हांव मानून घेतां, जब्बोर आशा म्हाका पोण धांवूंक ताचे तावन, सांगात दिता सुखांत तशें दुखांत. हांव आनी म्हजें मौन. कांय थोडे पोटी हांव समजतां तेंच म्हजें अस्कतकाय आनी ताकत. हांव आनी म्हजें मौन. कांय थोडे पोटी हांव समजतां तेंच म्हजें अस्कतकाय आनी ताकत. देव बरें करूं. देव बरें करूं जिताबायक. मुकली कवयित्री आसा उदेवन येवची संजना रिया मतायस. कशें ತಂದೆಗೆ ತಕ್ಕ ಮಗಳು म्हणले बरी आमचो मानेस वितोरी एक भोव अपुरबायेचो कोंकणींतलो साहिती ताच्या पावंडार पावलां काडची ताची धूव संजना. हांव संजना रिवा मतायस हांवेंच बरयल्ली कविता आमची मायभास आतां सदर करता. उलय बरय आनी वास आमची मोवाळ मोगाळ भास, तीच आमची मायभास, आमची कोंकणी भास. सरस्वतीच्या सुळसुळ्यांनी जल्मल्ली, कोंकणाच्या गांवांनी फुल्लली, कश्ट दग्ध सोंसूनय वाडलली, तीच आमची मायभास, आमची कोंकणी भास. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांवांची बावेसाळीस बोलींची विविधतेंत एकवट पसारची, तीच आमची मायभास, आमची कोंकणी भास. ये तूं म्हजे संगी हात मेळय, कोंकणी भाशेक फुलय आनी पिळगेतावन पिळगेक पावय, तीच आमची मायभास, आमची कोंकणी भास. दिता हांव तुमकां एक उतर भास, उलयतली आनी फुलयतली म्हजी मायभास, तीच म्हजी मायभास, म्हजी कोंकणी भास, तीच म्हजी मायभास, म्हजी कोंकणी भास. देव बरें करूं. आनी मुकली कवयित्री आसा ह्या जम्याची तरणी मारिया पिंटो. हर एका कोंकणी कार्याक तिचो सांगात दिता आनी तिची उमेदी आमकां तरणाट्यांक जिवाळ करता. मानेस्तीन मारिया पिंटो. म्हजें कविता आसा आमची कुटुंबां. कुटुंबांत आमच्या वस्ती करतलीं भुरगीं, आवय बापय, भाव भयणी, आब माय, आखय बाप्पो. कुटुंबांत आमच्या वस्ती करतलीं भुरगीं, आवय बापय, भाव भयणी, आब माय, आकय बाप्पो. दिसपडतें देवा लागीं मागून आशिर्वादां घेतलीं. समाजेंत बोरीं कामां करून देखी बरीत जिणी जियेतलीं. दिसपडतें देवा लागीं मागून आशिर्वादां घेतलीं. समाजेंत बोरीं कामां करून देखी बरीत जिणी जियेतलीं. सर सांद्या मोदें एकामेकाचो मोग आसतलो. भुरगीं मालगड्यांच्या उतरांक खाल जावन जियेतलीं. सर सांद्या मोदें एकामेकाचो मोग आसतलो. भुरगीं मालगड्यांच्या उतरांक खाल जावन जियेतलीं. सर्वां थंय शांती समाधान दिसून येतलें. स्वार्थपणाचो देंवचार तांचे तावन पळोवन धांवतलो. सर्वां थंय शांती समाधान दिसून येतलें. स्वार्थपणाचो देंवचार तांचे तावन पळोवन धांवतलो. नात्रांक आबा मांयच्यो काणयो आयकूंक मेळटल्यो. मालगड्यांच्या जिणयेचो अणभव सर्वांक उपकारतलो. नात्रांक आब मांयच्यो काणयो आयकूंक मेळटलो. मालगड्यांच्या जिणयेचो अणभव सर्वांक उपकारतलो. बरें मार्गदर्शन मेळिल्लीं भुरगीं बुदवंत जातलीं. सगळ्यां संगी मोगान देव भिरांतीन जिवंक शिकतलीं. बरें मार्गदर्शन मेळिल्लीं भुरगीं बुदवंत जातलीं. सगळ्यां संगी मोगान देव भिरांतीन जिवंक शिकतलीं. फावो तें शिक्षण मेळनातल्या ह्या काळार सांद्यांचीं काळजां जाल्यांत ल्हान. उतर प्रायच्यांक म्हाताऱ्या आवय बापायंक घरांत ना स्थान. फावो तें शिक्षण मेळनातल्या ह्या काळार सांद्यांचीं काळजां जाल्यांत ल्हान. उतर प्रायच्यांक म्हाताऱ्या आवय बापायंक घरांत ना स्थान. हेरां मुखार जल्मदातरांक वळखूंक लज येतात. समजणी घेवंक इनकार करून जियोवन आसतात अंधकारांत. हेरां मुखार जल्मदातरांक वळखूंक लज येतात. समजणी घेवंक इनकार करून जियोवन आसात अंधकारांत. मोबायला शिवाय लायफ ना चिंतना आतांच्या पिळगेची. मनशां मदें ना मोग, केवल निर्जीव वस्तूंची. मोबायला शिवाय लायफ ना चिंतना आतांच्या पिळगेची. मनशां मदें ना मोग, केवल निर्जीव वस्तूंची. वॉट्सएप स्टेटस, फेसबूक पळयल्या उपरांत दीस सुरू जाता. नेणा जावन मोबायलां अपायकारी बॅक्टिरिया व्होंवोन आसात. वॉट्सएप स्टेटस, फेसबूक पळयल्या उपरांत दीस सुरू जाता. नेणा जावन मोबायलां अपायकारी बॅक्टिरिया व्होंवोन आसात. सकलच देंवतले माथ्यार वतले उदक पियोंक आसतलेंच, उदक मीठ खेल्ल्यांक. देखून रसलां कुटाम, देवान रसलां कुटाम एकामेकाचो मोग करूंक, ताची शिकोवन पाळून दिव्यां बरी देख हेरांक. सकलाच देंवतलें माथ्यार वतलें उदक पियोंक आसतलेंच, उदक मीठ खेल्ल्याक. देवान रसलां कुटाम एकामेकाचो मोग करूंक, ताची शिकोवन पाळून दिव्यां बरी देख हेरांक. In times of test, joint family is the best. In times of test, joint family is the best. Thank you. देव बरें करूं. दुसऱ्या वांट्यान हांव मुखार आपयतां बिरी बिरी पावसाचो वरयणार, भोव मोवाळ ददोशी मनीस, मानेस्त टायटस नोरोना. म्हज्या कवितेचें नांव आसा कोण पयलो कोण दुसरो. हांव जर सकडाच्याकी पयलो आसतो, लुसिफराक कित्याक रोसतो, खोड्यान पांय घालून बसतो? हांव जर सकडाच्याकी पयलो आसतो, लुसिफराक कित्याक रोसतो, खोड्यान पांय घालून बसतो? आदेनाच्या बागींत बोडी घेवन भोंवतो, हें खाया थें नाका अशें म्हणून सांगतो. लाख लाख रुखां मदें एकाक कित्याक थोडो बांदतो? भुरगीं म्हजीं खेल्यार खावूं, मरण कित्याक माथ्यार थापतो? लाख लाख रुखां मदें एकाक कित्याक थोडो बांदतो? भुरगीं म्हजीं खेल्यार खावूं, मरण कित्याक माथ्यार थापतो? अशेंच तांकां सोडून सोडटो, अशेंच तांकां सोडून सोडटो, ना रुखाची वळख सांगतो. सगळीं फळां सुकणीं खाती, सांजेर तांगेर जेवणाक वेतो. हांव जर सकडाच्याकी पयलो आसतो, लुसिफराक कित्याक रचतो, खोड्यान फाय घालून बसतो? सगळो संवसार म्हजीच भुरगीं, सगळो संवसार म्हजीच भुरगीं. थोडीं मोनी, थोडीं थोंटी, जल्मतानाच अपांग मती, रडणें पळोवन खुशी पावतो. पाकयेनातली उपाशी न्हिदल्यांत, पाकयेनातली उपाशी न्हिदल्यान, तांचें फारून देवाळां बांदल्यान, तांचें फारून देवाळां बांदल्यान, ताचे भितर वचून बसतो, गितां आयकून खुशेन नाचतो. अधिकार आसले वयर चडल्यात, अधिकार आसले वयर चडल्यात, बळ नातले धरणेक लागल्यात, अनीत पळोवन वोगे बसतो, पाटार आसल्यांक सोसून व्हरतो. अधिकार आसले वयर चडल्यात, बळ नातले धरणेक लागल्यात, अनीत पळोवन वोगो बसतो, पाटार आसल्यांक सोसून व्हरतो. हांव जर सकडाच्याकी पयलो आसतो, लुसिफेराक कित्याक रचतो, खोड्यान फाय घालून बसतो? माकडा शिमटी मटवी जाताच विकासवादान मनीस जालो, माकडा शिमटी मटवी जाताच विकासवादान मनीस जालो. भुमीर आतां आसच्या पैकी मनीस आसा अखेर पावंडो, भुमीर आतां आसच्या पैकी मनीस आसा अखेर पावंडो. रावताच मनीस पांयांनी दोन, रावताच मनीस पांयांनी दोन, विकास ताच्या तकलेंतय जालो. शिमटी पेंकटार नपयन जातास, शिमटी पेंकटार नपयन जातास, मांकोड ताच्या मनांत रिगलो. आपल्या भियाक आपल्या लाभाक, आपल्या भियाक आपल्या लाभाक, उपरांत ताणें म्हाका रचलो. चिंतून बसलां विकासवादांत, चिंतून बसलां विकासवादांत, कोण पयलो कोण दुसरो, कोण पयलो कोण दुसरो. देव बरें करूं टायटस. मुकलो कवी आसा रंगाळ तशें वावा कवी. हर एका कविता पेस्ताक जरूर दुबायतान हजर आसता मानेस वॉल्विन पिंटो देरेबेल. म्हजी थोडी चुटकां आसूंक येना जाल्यार आसा आनी वा वा म्हणयत. उणुणी जेवण, उणुणी जेवण आनी थंड आसची बायल मेळा जाय तर टायमार घरा वचा जाय. उणुणी जेवण आनी थंड आसची बायल मेळा जाय तर टायमार घरा वचा जाय. वेळ करून गेल्यार, लेट करून गेल्यार जेवण थंड आसता आनी बायल ऊन आसता. काजार, काजार म्हळ्यार, काजार म्हळ्यार वर्कशॉप आशिल्ल्या बरी. काजार म्हळ्यार वर्कशॉप आशिल्ल्या बरी. घोव वर्क करता, घोव वर्क करता, बायल शॉपिंग करता. बायलांक बायलांक केन्नाय, बायलांक केन्नाय दुसऱ्यांचें कापाड पळयतना मोसोर जाता. बायलांक केन्नाय दुसऱ्यांचें कापाड पळयतना मोसोर जाता. पूण दादल्यांक दादल्यांक दुसऱ्यांच्या बायलांक पळयतना मोसोर जाता. एक नेणटुलें भुरगें, नेणटुलें भुरगें ताच्या डॅडी लागीं विचारता. नेणटुलें भुरगें ताच्या डॅडी लागीं विचारी, डॅडी, डॅडी, तूं म्हाका सदां इस्काला पावंक येताय. डॅडी, तूं म्हाका सदां इस्काला पावंक येताय. दुसरीं भुरगीं पुरो तांच्या मम्मी उठूंक येतात, तूं मात म्हाका पावंक येताय. उरलीं भुरगीं पुरो तांच्या मम्मी उठूंक येतात. ताका डॅडी म्हणालो, देखून तूं पुता हांव तुका इस्कालाक पावंक येता. केळीं केल्यार, केळीं केल्यार हाडां घट जातात वय मू? पोटॅशियम आसा न्ही, पोटॅशियम. केळीं केल्यार हाडां घट जातात. केळ्यांच्या साली वयर पांय दवरल्यार हाडां मोडतात. मागीर एक फावटी पूत विचारता डॅडी कडेन. डॅडी केदळ आवयक फुलां हाडटा, फुलां. पूत विचारता, डॅडी, तुका मम्मीचेर कितलो मोग? डॅडी, तुका मम्मीचेर कितलो मोग? तूं सदांय मम्मीक तूं फुलां हाडटाय न्ही, तूं तुका मम्मीचेर कितलो मोग? ताका बापूय म्हणटा, हे दड्ड्या, हे दड्ड्या, तुज्या मम्मीच्या मोगान न्हय रे, तुज्या मम्मीच्या मोगान न्हय रे, फुलां विकतल्या चेडवाच्या आसच्या मोगान म्हणालो. चेडवां संवसारांत त्यागांचे उतार खंडीत आयकतात. चेडवां बायलां केदाळे संवसारांत तेगांची उतरां आयकतात. चेडवां एक कोणाचें सांगतात की एक टेलर, दुसरो फोटोग्राफर आनी तिसरो तिसरें ब्युटिशियन. एक खंडीत वय मू? फोटोग्राफर, टेलर आनी ब्युटिशियन, तांचे उतार मात्र आयकतात चेडवां, उसल्यांचे कोंडाचे उतार आयकनात. आनी कोण म्हणटात बायलां तांचे सूख वळखनात म्हणून? कोण म्हणटात बायलां तांची सूख वळखनात म्हणून? हांवें म्हणचें जाल्यार बायलां सूख वळखतात, बायलां सूख वळखतात. कित्याक म्हजी बायल केन्नाय म्हणटा, तुजे कडेन काजार जावन व्हडली सूख आदारली म्हूण. देव बरें करूं ऑलवीन. ताची बायल गांवांत नातिल्ल्या वेळार असल्यो पुरा कविता ताचे थंय उदयतात. मुखली कवयित्री आसा फेल्सी लोबो. तिच्या पालवा पोंता तावन जायते प्रशस्त्यो आपणावन आयच्या ह्या कार्याकी प्रमुख वांट्यार तिका एक मान आसतलो. आतां तुमचे मुखार आयची म्हजी कविता आसा जाधव पयंग हाच्या वयर. तुमकां कळीत आसूंक पुरो, फाटल्या दिसांनी खबर केल्लो जाधव पयंग. कवितेचें नांव आसा ब्रह्मपुत्राचे तडीर. बोब उठल्या, धुंवर उबला ब्रह्मपुत्राचे तडीर. हजारांनी रुखा झाडां परतून पडतना धरतेर. बोब उठल्या, धुंवर उबला ब्रह्मपुत्राचे तडीर. हजारांनी रुखा झाडां परतून पडतना धरतेर. जाधव पयंगाच्या मनी उठलेलें एक सपन, करडे भुंयत रसूंक एक वन, फुडले पिळगेचे येळगे निबान. जाधव पयंगाच्या मनी उठलेलें एक सपन, करडे भुंयत रसूंक एक वन, फुडले पिळगेचे येळगे निबान. दलोन वळते न्हंय समकार दडंग वाडले रूख हजार. जाधव फुल्लो, खुशेन धरलो, फांटे फांटे दलता वाऱ्यार. दलोन वळचे न्हंये समकार दडंग वाडले रूख हजार. जाधव फुल्लो, खुशेन धरलो, फांटे फांटे धलता वाऱ्यार. किडी मुयो सुकनी सावजां नासलीं दावलीं उडकी मारून. रानभर शांती, खुशी, थंडाई आसामाचे मातयेर सदांय. किडी मुयो सुकनी सावजां नासलीं दावलीं उडकी मारून. रानभर शांती, खुशी, थंडाई आसामाचे मातयेर सदांय. ब्रह्मपुत्रा तडी कडेन विखाळ वाऱ्या दाड कशी हजारो वृक्षांची सजीव बाली, कठोर मनशा कसली गत रसली. ब्रह्मपुत्रा तडी कडेन विखाळ वाऱ्या धाड कशी हजारो वृक्षांची सजीव बली, कठोर मनशा कसली गत रसली. उबे रावलेल्या रुखांक सोयरे मोगान पोसतात ते तुकाय. नितळ शितळ वारें दिवन रक्तात परिसराचें आंगण. उबे रावलेल्या रुखांक सोयरे मोगान पोसतात ते तुकाय नितळ शितळ वारें दिवन रक्तात राखतात परिसराचें आंगण. आज दोगांय रडतात जादव पयंग आनी धरती. मनशांच्या हरामीपणा तुजे विरोध उठतेली आतां क्रांती. आज दोगांय रडतात जादव पयंग आनी धरती. मनशांच्या हरामीपणा तुजे विरोध उपतेली उठतेली आतां क्रांती. निस्वार्थी मनशाच्या परिश्रमाचेर कित्याक रे असोय दोळो धरते गर्भाक केन्नाय तपसो न्हय बालो. निस्वार्थी मनशाच्या परिश्रमाचेर कित्याक रे असोय दोळो धरते गर्भाक केन्नाय तपसो न्हय भलो. देव बरें करूं. देव बरें करूं फेल्सी टिचर. मुकलो कवी आसा कोंकणींत एक तवळ तवळ म्हणजे न्ही सरा जरा सराग बरोवचो कवी नवीन कुलशेगर. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा लांब जियो कविता ट्रस्ट. ही कविता हांवें फाटल्या 20 वर्सां जावन आमच्या कविता शेतांत केल्ल्या क्रांती खातीर ह्या श्री मेल्विन रॉड्रिगस आनी ताच्या सांगात्यांक चेपें उखल न्हू एक मान जावन ही कविता हांव वाचतां. कविता पेस्ताचो 20वो उत्सव चलोवन आसा आज हांगासर. कविता पेस्ताचो 20वो उत्सव चलोवन आसा आज हांगासर. सांत मादर तेरेजा शांतीवनांत रसीक आमी जमल्या संतोसान. सांत मादर तेरेजा शांतीवनांत रसीक आमी जमल्या संतोसान. 20 वर्सां आदीं जल्मल्ल्या कविता ट्रस्टान कोंकणी शेतांत पिकयलां कविताचें भात. 20 वर्सां आदीं जल्मल्ल्या कविता ट्रस्टान कोंकणी शेतांत पिकयलां कवितांचें भात. कवी कवयित्री शंबरांनी उदयल्यांत शाबास म्हणटा हांव तुमकां कविता ट्रस्टाक. कवी कवयित्री शंबरांनी उदयल्यांत शाबास म्हणटा हांव तुमकां कविता ट्रस्टाक. ल्हान भुरगे भुरगीं तोंडपाठ कविता आयकतना आमचें मन धलता मुरगडटा. ल्हान भुरगे भुरगीं तोंडपाठ कविता आयकतना आमचें मन धलता मुरगडटा. तरणाट्या मालगड्यांच्यो रसाळ कविता उंचावयक पावयता कावया शेताक आमच्या. तरणाट्या मालगाड्यांच्यो रसाळ कविता उंचायेक पावयता कावया शेताक आमच्या. मिनत तुमची आज फळ दिवंक लागल्या कवी आमचे सगळ्या संवसारार गाजल्यात. मिनत तुमची आज फळ दिवंक लागल्या कवी आमचे सगळ्या संवसारार गाजल्यात. कवी गोश्टी वाडल्यात पुस्तकांनी सोंपतात प्रशस्ती पुरस्कार जोडूंकय लागल्यात. कवी गोश्टी वाडल्यात पुस्तकांनी सोंपतात प्रशस्ती पुरस्कार जोडूंकय लागल्यात. हाका कारण कर्त जाल्ल्या कविता ट्रस्टाक मनान मैपासान चेपें उखलता. हाका कारण जाल्ल्या कविता ट्रस्टाक मनान मैपासान चेपें उखलता. वाडोवन तुमची कीर्त आमी मागता. लांब जिवूं आमचें कविता ट्रस्ट. वाडोवन तुमची कीर्त आमी मागता. लांब जिवूं आमचें कविता ट्रस्ट. देव बरें करूं. देव बरें करूं मानेस्त लॉरन्स हांकां. आतां मुखार आपयता प्रमिळा रेंजल पयशिल्ल्या कारकोळ तावन अपुरबायच्यो कविता ती घेवन केन्नाय कविता फेस्ता हजर आसता. म्हजे कवितेचें नांव आसा रंग. काळें माजर आयल्यार वाटेक आड दीस जायत पाड. काळें माजर आयल्यार वाटेक आड दीस जायत पाड. जर काळो रंग वायट तर बाळशाक कित्याक लायतात काळे तिळे. कावळो काळो कर्कश ताळो. कावळो काळो कर्कश ताळो धांवडांक जब्बर मन. सकाळीं फुडें बसला पाक्यार बोबाडटा का का सैरीं येतात खंय आमगेर. चेडूं जर सवळें सैरीक सुकून गेली. सवळ्याची वा गोऱ्याची सावळी न्हय वेकाळी. जर केस जाले धवे कित्याक सारोवन रंग काळो? रंग जावं काळो वा धवो कित्याक ताचेर दोळो? दोळ्यां भितरय आसा न्हय रंग धवो काळो. काळ्या बोर्डार धवीं अक्षरां, धव्या कागदार काळें तींत. लिखल्या शिवाय जिवीत जायती रंगाळ. काळ्या बोर्डार धवीं अक्षरां, धव्या कागदार काळें तींत. लिखल्या शिवाय जिवीत जायत की रंगाळ. देव बरें करूं. देव बरें करूं प्रमिळा तुमकां. आतां निमाणे मनेस एडवर्ड लोबो रेडियो सारंगांत वावर करता. तांच्यो चिकनी मोट्यो कन्नडा कविता भोव अपुरबाय आसात. म्हज्या कवितेचें नांव आसा आशान आसा. आशेवन तूं रावलाय कित्याक, गुंतून चिंतना हार मोती, तुकाच तुवें तुकून विकून मनशाक मोल ना म्हणटाय कित्याक, आशेवन तूं रावलाय कित्याक. विविध वेस वेगळोस नास भरला हांगा मोस होरबोस, संवसारी फाटल्यान धांवच्याक रेस जायना मुनशी तूं पडशी मुल्याक, आशेवन तूं रावलाय कित्याक. रस्त्यार वळता रक्ता वाळ, न्याय नितीक सोदतात जात, आमकां आमी परकी जाल्यार अर्थ कितें आमी एक म्हळ्यार, आशेवन तूं रावलाय कित्याक. वादळ नासाचें उठोवन अशें सुरक्षीत तुवें रावचें कशें, उसुंदर हात तुजे मोगा बांद आमी बांदिशें, आशेवन तूं रावलाय कित्याक, गुंतून चिंतना हार मोतीन, तुकाच तुवें तुकून विकून मनशाक मोल ना म्हणटाय कित्याक. देव बरें करूं. आनी मुकलो वांट्याक हांव मुखार आपयतां कवी रोशू बाजपे, फ्लाविया अल्बुकर, वेंकटेश नायक, सलोमी मोगारनाड, जुलियट मोरस आनी अल्फोन्सो पांगळा. म्हज्या कवितेचें नांव आक्काडो. फोर्सान उडयल्लो फातोर कोणाक तरी दुखयता, कितें पुणी लुकसाण करता, तशें तुमचीं उतरां. बिसुन्न पडिल्ल्यो खोंची आंग शिरशिरयतात, मेटां चुकयतात, तश्योच तुमच्यो दिश्टी. उठून रावल्ले कांटे तोपतात म्हणले बरी बेश्टयतात, इड्यांत रावून चिडयतात, तश्योच तुमच्यो आलोचना. उबार्न बांदिल्लो पागोर दोळ्यांक दिसचेंय लिपयतात, गुपीत मतलबी आसतात, तशे तुमचे इरादे. फातोर हाडून कोंचयो लावन कांटे रेवडावन पागोराचे गडी घालतल्यानो, तुमकां काळीज आसा तर कोनशाक एक आक्काडो पुणी दवरा. कोणायचें बरेंपण तांतल्यान भितर सरना तरी वडना, तुमच्या भितरलें मेळें इल्लें तरी भायर वचूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं रोशू. आनी मुखार आपयता मानेस्तीन फ्लाविया अल्बुकर, पुत्तूर तावन. कन्नडा कवितेन जायतो तिणें वावर केला. फाटल्या दिसांनी तिचो एक पुस्तक मोकळीक जाला. म्हज्या कवितेचे माताळो आसा ती अशी. ती अशी पाटीर सडल्यांत बेतां, भुजार वावयल्यांत जोतां, खांदार बसल्यांत जबाबदाऱ्यो, माथ्यार सडल्यात करंदायो. ती कशी तिच्या काळजान कंतल्यात दुखी, हरद्यांत लिपल्यात कंती, मिस्तेर नियाळटा मती, बदल्ल्यात जिणी रिती. ती कशी ती अशी मांडलेली कोवळां निकळ्ळ्यान, सुजलेले फोले माजवाल्यात, बावुल्लीं तोंडां फुल्ल्यांत, हालले धांत घट जाल्यात. ती कशी आतां ती अशी, काळजांतले दडदडे शब्द, उरचें हरदें निशब्द, तकलेंतले करकरे ताटस्त, खामचे हात पांय व्यस्त. ती कशी आनी आतां ती अशी, फुडें समकली पावली शिकाराक, फुडें समकली पावली शिकाराक, धैर्य एकठांयल्ली उरली शाबीत, धैर्य एकठांयल्ली उरली शाबीत, घण सांबाळिल्ली आसली सोबीत, घण सांबाळिल्ली आसली सोबीत, देख जाली ह्या समाजेक, देख जाली ह्या समाजेक, आनी आतां ती अशीच, आनी आतां ती अशीच, देख सांबाळिल्ली ह्या समाजेंत उरली शाबीत. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानेस्तीम फ्लाविया. हांव मुखार आपयतां आमच्या कविता ट्रस्टाचो सांगोडी व्यंकटेश नायक, एक शिक्षक. कवितेचें नांव कत्तरीचो शिल्पी. मोवाळ कुर्चिरी हांव बसता, मोवाळ कुर्चिरी हांव बसता, तो हस्तकला निपुण, ताका हांव कागद, खंय आनी कशें तो हळू निमगिता, खंय आनी कशें तो हळू निमगिता, जाल्यारी तो तागेले करची वरी कोर्नू मिगेल केस काण सोडता, जाल्यारी तो तागेले करची वरी कोर्नू मिगेले केसू काण सोडता. दांतोणी आनी कत्तरी कचक कचक शब्दू कन्नारी, दांतोणी आनी कत्तरी कचक कचक शब्दू कन्नारी, कोयरशे केस पडता दोळ्या मुखारी, सान कुरवण येवन वता तशें दोळे दंपलारी, न्हीद धांवता पुस्क पुस्क उदक मारता जड्डाक वखद मारल्यावरी. थोडे पंता न्हीद येनाशी तो उलयता, थोडे पंता न्हीद येनाशी तो उलयता, मात्ते आकडे तकडे हालयता, मागीर काडटा ब्लेड आनी करडिता, शिल्पकारान दिवचे आकेरीचो स्पर्श. हांव फातोरोची जेता देवाल मुर्तीसो, हांव फातोरोची जेता देवाल मुर्तीसो, हांव देवूची जेता तो कोरांतिता शिल्पीसो, तो कोरांतिता शिल्पीसो. कन्ना मागशी मत्त्या मागशी ताणें करडूच्याक म्हाका विशेश ध्यान, कन्ना मागशी मत्त्या मागशी ताणें करडितना म्हाका विशेश ध्यान, कुरू कुरू आवाज ते हांगा केस वत्तास, हांगा केस वत्तास, हांगा चमकोळ वाडतास, असलें तागेलें परिवीक्षण. ट्रिमर धांवडयता मिगेले काड कटावाक गाद्दुसो, ट्रिमर धांवडयता मिगेल काड कटावाक गाद्दुसो. वरलेल कळनातिले तो पळयता, वरलेले कळनातिले तो पळयता, मनशाक आकार दिता एक हस्तकला, मनशाक आकार दिता एक हस्तकला. बायल्यान तो दोळ्यांक दिसतल्यांक पळोवच्याक एक आकार दिता, बायल्यान तो दोळ्यांत पळयतल्यांक एक आकार दिता. भितर मिगेल आत्माक हंकाराचे केस वाडटना, भितर मिगेल आत्माक हंकाराचे केस वाडटना, हांव मिगेल कापणी काडका पडटा, हांव मिगेल कापणी काडका पडटा. देव बरें करूं. देव बरें करूं व्यंकटेश. आतां मुखार आपयतां कवी येत्री सलोमी मोगारनाड. तिका आदल्या वर्सा कोंकणी साहित्य अकादेमीची कविता पुस्तकाक प्रशस्ती मेळ्ळ्या. देव बरें करूं. कवितेचें नांव आसा उसांबळ. म्हयन्या फुडें फांत्या फारार सैरी मादाम एकली शेजरा घरा पावुल्ली. म्हयन्या फुडें फांत्या पारार सैरी मादाम एकली शेजरा घरा पावुल्ली. काजाराची ओवलीक दिल्लीस एसी तावन भायर येवन इटे गल्ल्या आंगणान रावन उसांबळ जावन दडबडून दगीक शिरापताली. काजाराची ओवलीक दिल्लीस एसी तावन भायर येवन इटे गल्ल्या आंगणान रावन उसांबळ जावन दडबडून दगीक शिरापताली. घरच्यांक विदाय मागच्या फुडें आपल्या वाहनाची रोदां तणा वयर आशिल्ली पळोवन पुरपुरूंक लागली. गेटी पोरयान दामार घालूंक जाला बूद नातल्यांक दाव्या कुशीन इतलोसो जागो सोडला कित्याक? गेटी पोरयान दामार घालूंक जाला बूद नातल्यांक दाव्या कुशीन इतलोसो जागो सोडला कित्याक? गेटी कुंद्या मुळी रोदा पोंदा आडसल्लें तण जडाय सुकोंक पेशारतालें. गेटी कुंद्या मुळी रोदा पोंदा आडसल्लें तण जडाय सुकोवंक पेचारतालें. डामारा पोंदा खून जाल्ल्या आपल्या कुटुंबादारा खातीर दुकां गलयतलें. डामारा पोंदा खून जाल्ल्या आपल्या कुटुंबादारां खातीर कुटुंबादारां खातीर दुकां गलयतलें. सुर्यो तो तापोवन लिपोवन रावन सर देखतालो. सुर्यो तो तापोवन लिपोवन रावन सर देखतालो. वर्सां उबलीं. वर्सां उबलीं मादामेचो पत्तो ना. पूण तिची पिळगी उचांबळ जाल्या. वाहन रावंक रूख ना, विशेव घेवंक सावळी ना, ताळ्याक ओतूंक उदक ना. वर्सां उबलीं मादामेचो पत्तो ना, पूण तिची पिळगी उचांबळ जाल्या. वाहन रावंक रूख ना, विशेव घेवंक सावळी ना, ताळ्याक ओतूंक उदक ना. सुर्यो सुर्यो तो तापोवन लिपोवन रावोन सर देखतालो. आमोर पिको हांसतालो. सुर्यो तो तापोवन लिपोवन रावोन सर देखतालो. आमोर पिको हांसतालो. सुर्यो तो सुर्यो तो सुर्यो तो तस्सो, ताका भेदभाव ना, ताका भेदभाव ना, ताका पिळगी ना, कोणा वयर सलगी ना. सुर्यो तो सुर्यो तो तस्सो, ताका भेदभाव ना, ताका पिळगी ना, कोणा वयर सळगी ना. तो सर देखतालो आमोर पिको हांसतालो. तो सर देखतालो आमोर पिको हांसतालो. आमोर पिको हांसतालो. देव बरें करूं. देव बरें करूंक सलोमी. आतां मुखार आपयता मानेस्तीन जुलियट मोरस. मानेस्त देवादीन पावल मोरसाच्या पावलांनी आजुनी कोंकणीक जायतें वावर करून आसा. म्हज्या कवितेचें नांव जडां लाया पोस करा. जडां लाया पोस करा. वॉट्सअपांनी जडां लावचो नाटक. रडटात जडां गळोवन पवळां चिरमुटल्या व्हड व्हड बिल्डिंगा भितर. जडां लाया पोस करा. वॉट्सअपांनी जडां लावचो नाटक. रडटात जडां गळोवन पवळां चिरमुटल्या व्हड व्हड बिल्डिंगा भितर. जडां लाया जडां लाया. वॉट्सअपांनी तस्विऱ्यां रास. रूख रानां कातरतल्यांक आसा कोणी विसारतलो बापय. जडां लाया जडां लाया. वॉट्सअपांनी तस्विऱ्यां रास. रूख रानां कातरतल्यांक आसा कोणी विसारतलो बापय. गिमाळ पावसाळ हिवाळ आयला आतां विचित्र काळ. मनशान घेतला हाती कुराड दिसता आयला वेसो काळ. गिमाळ पावसाळ हिवाळ आयला आतां विचित्र काळ. मनशान घेतला हाती कुराड दिसता आयला वेसो काळ. रूख जडां दोंगर फालकी सोबीत सुंदर पृथ्वी. रूख जडां दोंगर फालकी सोबीत सुंदर पृथ्वी. हंकरान होगडाय नाका मनशा कोंडी नाका तुजो फोंड. हंकरान होगडाय नाका मनशा कोंडी नाका तुजो फोंड. जडां लाया पोस करा. मदर तेरेजा पीस पार्कांत केल्ल्या बरी. जडां लाया पोस करा. मदर तेरेजा पीस पार्कांत केल्ल्या बरी. अर्गां दिवन धनया देवाक सोबीत पृथ्वी आमकां दिल्ल्याक. अर्गां दिवन धनया देवाक सोबीत पृथ्वी आमकां दिल्ल्याक. समेस्तांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. निमान ह्या पंगडाचो मानेस्त अल्फोन्सो पांगळा, सर्वांचो जराल फोटोग्राफर. म्हज्या कवितेचें नांव एकसुरो. हांव एकसुरो बसलां सीट आवटार. बगलेन रास रूख. खोल्या वयल्यान पावसा तेंबे निसरोन पडचो आवाज. सवें किडी मुसांच्यो बोबो. वाऱ्यार सुकण्या सावजांचें उदकांत माणक्यांचें गायन. आनी हांव एकसुरो बसलां सीट आवटार. सैतां भोंवती सागता ती सबाय एकसुरोच. घरांत ना नर मनीस. जियेता दोन मळयेच्या बंगल्यांत. मुखार दिसता तें ल्हान घर नळ्यांचें आनी हितल कितलो आवाज त्या घरांत. घरभर मनशां. आजो आजी बापूय माय भाव भयणी भुरगीं बाळां नातरां. त्या घरांत कितलो संतोश हांसो खेळ भुरग्यांच्यो किंक्रट्यो व्हडांचें उलोवणें म्हाताऱ्यांची खोंकली, नातरांचें रडणें आनी म्हज्या येद्या व्हड बंगल्यांत निशब्द, ना कांयच जागमाग. भुरगीं म्हजीं परगांवांत, अप्रूप फोन जाल्यार फेस्ताक येता डॅडी. भुरगीं म्हजीं परगांवांत, अप्रूप फोन जाल्यार फेस्ताक येता डॅडी. पाशार जालीं वर्सां साबार फेस्तां, संपलीं वर्सांचीं वर्सां, कोणाचीच खबर ना. चिंता हांव व्हडा दुखीन, देंवतात दुकां दोळ्यान, येतलीं म्हूण ह्या बंगल्याक म्हजीं भुरगीं हांव गेल्ल्या उपरांत तरी आसती वांट्याक. देव बरें करूं.